रोमकारांक पावलुचें पत्र 8वो आवेसवोर. जेजूच्या एकचारान पवित्र आत्म्या वरवीं जिवीत. म्हणटोच जेजू क्रिस्ता सोवें आसात तांकां आतां कसलेंच कास्तीचें फर्मोण ना. कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवें जिवीत दिता ते आत्म्याचे समृद्धीन पातकाचे आनी मोडणाचे समृद्धींतली तुमकां निवारली. मनशा सोयंबाचे असोक्तायेक लागून जे समृद्धी कडेन घडोवन आसलें तें देवान केलें. ताणें आपल्याच पुताक धाडलो. हो पूत पातकांचो नाश करचे खातीर पातकी मनशा सोयंब घेवन आयलो आनी पातका खातीर आपुणूच बोली जालो. अशें मनशा सोयंबाच्या पातकाचेर देवाचें कास्तीचें फर्मोण पडलें. अशें देवान केलें म्हणून जे प्रमाणीकपण समृद्धीचो हेतू आसलो ते आमच्यान पूर्णतायेन जोडून घेवंक जाता. कित्याक आमी आतां पातकी मनशा सोयंब वाडयता ते वाटेन न्हय, पूण पवित्र आत्मो ओडून मोडटा ते वाटेन चलून जियेता. जी कोण मनशा सोयंबाच्या वंदोवनाये पोरमोणे जियेतात तांचो इकलो मनशा सोयंब आवडटा ताचेरूच दवरलेलो आसा. पूण जी कोण पवित्र आत्मो ओडून मोडटा ते वाटेन चलूंक आशेतात तांचो एकूच इराद, आत्म्याक आवडटात त्यो वस्तू. मनशा सोयंबाचेर इकलो दवरल्यार तुका मेळटा फकत मरण, पूण पवित्र आत्म्याचेर तो दवरलो जाल्यार तुका मेळटा जिवीत आनी शांती. मनशा सोयंबाचेर इकलो दवरतात ती देवाची दुस्मानां जातात. कित्याक आमचे मनशा सोयंब देवाचे कुशेक कालतें रावना न्हय म्हूण ताच्यान कालतें रावंक जायना. मनशा सोयंबाच्या वंदोवनाये पोरमोणे चलतात तांच्यान देवाक मानो नजो. पूण तुमचें जिवीत मनशा सोयंबाच्या वंदोवनाये पोरमोणे न्हय. देवाचो आत्मो तुमचे सोवें तिकान करून जियेता म्हणटोच तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलोलें जिवीत. खरेंच जे मनशा सोवें क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. पूण जर क्रिस्त तुमचे सोवें आसा तुमची कूड पातकाक लागून मोडटली जाल्यारूय तुमकां, कित्याक देवान तुमकां प्रमाणीक केल्यात जी दवरूंक तुमचे सोवें आत्मो आसा. जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला ताचो आत्मो तुमचे सोवें तिकान करूंक आसा. अशें जाल्यार जाणें जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सोवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाश्यो कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटोच भावा भयणीनो, आमकां कायदो आसा खरो, पूण मनशा सोयंबाच्या वंदोवनाये पोरमोणे जिवोचें म्हूण आमकां मनशा सोयंबा सोरी कायदो ना. कित्याक मनशा सोयंबाच्या वंदोवनाये पोरमोणे जियेशात जाल्यार तुमी मोडटल्यात, पूण आत्म्याच्या बोलान मनशा सोयंबाच्या वंदोवनायेचें बोळ मोडशात जाल्यार तुमकां जिवीत आसतलें. पवित्र आत्मो घेवन आमी देवाचीं भुरगीं. जांकां देवाचो आत्मो चलयता ती सगळीं देवाचीं भुरगीं. तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन बोडटा तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवं नाकात. खरें म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो की तुमी घेतला. ताच्या बोळान आबा म्हणजे बापा असो आमी उलो मारता आनी अशें आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. भुरगीं म्हणटोच आमी दायजी. होय, दायजी भुरगीं देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे मोहिमेची भागीदारां आमी जातल्या जाल्यार ताच्या कोश्टाची आमी भागीदारां जावंक जाय. आमचो शेवट मोहिमा. ह्या काळाचे कोश्ट दोगद आनी देव आमकां उगडापी करतलो ती मोहिमा हाचे भितर कसलीच सोर जायना अशें म्हाका दिसता. कित्याक देवाचे भुरग्याचे प्रकाशवणेक
आखी रोचना ओत्रेकून ओत्रेकता. आपलो शेवट शार्ती पावंक रोचनेच्यान नजो जालें तें तिचेच कोशेन न्हय, पूण आपली येवजण पाळून हाडच्या बोरवाच्यान देवानूच असो निर्णय घेतलो. हो तो बोरवासो आपल्या भुरग्याचे मोहिमेबरीत स्वाधीनपणान रोचनेक वांटो दिवचे पासत खुद देव तिका कुस्तेपणाच्या गुलामपणांतली सोडून स्वतंत्र करतलो. आख्खी रोचना बालोंत्रेचे वळवळे आजून पुर्यान भोगता म्हूण आमी जाणव. आनी फकत रोचना न्हय, बगोर आमी आमचेच भितर पिरगोन आसाव, कित्याक देवान आपलो आत्मो प्रथम फळ म्हूण आमकां दिला. आनी देखून तो आमकां संपूर्णतायेन आपली भुरगीं करतलो. म्हणजे आमच्या कुडीक सुटका दितलो त्या दिसाची वाट आमी पळोवन आसाव. कित्याक म्हणल्यार बोरवाशान आमकां तारण मेळना. रावता तें दिश्टी पडटलें जाल्यार तातूंत बोरवासो ना. तो दिश्टी पडटा ताचो कोण आनीक बोरवासो दवरता, पूण दिश्टी पडना ताचो आमी बोरवासो दवरता तेन्ना सोंसणिकायेन आमी ताची वाट पळोवन रावता. तेच परी आमी ओस्कोत म्हणून पवित्र आत्मो आमच्या आदाराक येता. फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नकळो. देखून उतरांनी उच्चारूंक जायनात तसले हुस्कार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोती करता. देव काळजां तोपासून वळखता आनी पवित्र आत्म्याची आशा कोण ती तो बरे भाशेन जाणो. कित्याक देवाचेच कुशे परमणे पवित्र केल्ल्या पासत तो विनवणी करता. आपले मोहिमेची भागीदारां जावंक देवान आमकां आपयल्यान. जी कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपल्या येवजणे परमणे आपयल्यात तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांकां बऱ्याक वावुरता म्हूण आमी जाणो. मनशांनी देवाच्या पुताचो रूपकार घेवचे खातीर आनीक असो तो सोमेस्त भावा भयणी मदलो मालगडो जावचे खातीर देवान तांकां आदी फुडेंच मोगान वळखून काडल्यात आनी नेमल्यात. ज्या कोणाक आदी फुडें ताणें नेमल्यात तांकां ताणें आपोवणें केलां. ज्या कोणाक ताणें आपोवणें केलां तांकां ताणें आपणाक मानवलोली केल्यात. ज्या कोणाक ताणें आपणाक मानवलोली केल्यात तांकां ताणें मोहिमेवंतूय केल्यात. देवाच्या जोयतीवंत मोगाची स्तुती. हे सगळें दोळ्या मुखार दवरून आतां आमी कितें म्हणचें? देव जोर आमचे वाटेन आसा, आमचेर आड कोण आसत? आपल्या काशा पुताक लेगून देवान वाटावंक ना, पूण आम्हा सोमेस्तां पासत ताका दिलो म्हणटोच ताचे बरोबर कसो तो आमकां सोगोट फुक्याक दिवचो ना? देवान विचून काडल्यान तांचो कोण गुन्यांव करतलो? ती आतां गुन्यांवां मेकली म्हूण खूद देव निर्णय दिता न्हय, तर कास्तीचे फॉर्मण मारतलो कोण? जेजू क्रिस्त आमचे खातीर मेलो न्हय, इतलेंच न्हय, तो परत जिवंत जालो आनीक आतां तो देवाच्या उजव्या हाताक बसला आनी देवा मुखार आमचे खातीर विनोती करता न्हय. म्हणटोच क्रिस्ताच्या मोगातावन कोण आमकां तोडून काडीत? उपरदे तोडून काडटले, ओडचणी वो दुमाळो बी, भूक आनीक विंगळेपण, संकोश्ट वो तोरवार बी, अशें तर पवित्र पुस्तकार बरयल्लें आसा. तुजेच पासत आमकां दिसभर वळवळावन मारतात, मारूंक तयार केल्ल्या शेळ्या वरवीं आमकां लेखतात. पूण आमचो मोग केला ताका लागून ह्या सर्व गोडितांनी आमी बार्या जोयतीवंत. खरेंच जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या उदेशी देवाचो मोग आमी अणभवूंक पावतल्या. तर आतां तुका जाय तें दवर, मरण वो जिवीत, देवदूत वो अंतरला वेल्यो शक्त्यो आनी पदव्यो. संवसारांत आतां घडटा आनी फुडाराक घडोन येत तितलेंय. प्रिथ्वे वयर वो प्रिथ्वे पदाक आसा तें सोगोट.
हातल्या कोणाच्यान वो कित्याच्यानूच ह्या देवाच्या मोगा कडसून आमकां तोडून काडूंक कशेच भाशेन जावचें ना हाचो म्हाका दुबावूच ना.